After a meeting with Netravalim locals, Deputy Chief Minister Babu Kavlekar talked to media about the difficulties the locals are facing when it comes to pursuing activities at the Netravalim Wildlife Sanctuary, where Forest Office and Panchayat adds on to the woes. Here's more. As Netravali Panchayati ji sagle sarpanch ani baki sagle hain panchayat body amdar Prasad Gaonkar ani forestacha adhikari yanchi ek don meeting ghetli kidyak thai janna forestachi जी स्कीम जी आसा खंयची स्कीम ती कॅम्पा हय कॅम्पा स्कीम जी आसा ते स्किमी अंडर प्रत्येक विलेजींनी पूण ज्या ज्या कडेन काम करपाक शक्य आसा असली कांय कामां घेवप जाल्लीं आसा आनी तातूंत 2 crore 38 lakh न्ही 238 crore सगळें आख्खें गोंयभर म्हणजे सँक्शन जाल्लें आसा आनी तातूंत भितर एक काम करपाक जेन्ना नेत्रू नेत्रावली गांव जे आमी जे नेतुले म्हणटात थंय जेन्ना काम करपाक घेतले तेन्ना पंचायतींनी तांकां परमिशन दिवप जालें ना हें तेंचें म्हणणें कितें आसा की फॉरेस्ट पंचायतीची एक्टिविटी जें कितें आसता पंचायतीची कितें एनओसी मागता किंवां पंचायत कितें करपाक सोदता तेन्ना फॉरेस्ट आमकां एनओसी दिना आनी हें जेन्ना फॉरेस्टांनी करपाक जेन्ना घेतिल्लें आसा तेन्ना ते जर आमकां कॉन्फिडन्साक घेयना जाल्यार आमी तांकां परमिशन कित्याक दिवप आनी तेंचे खुबशे प्रस्न आसा ते आमी आज डिस्कस केल्ले आसा आमदार आसलो पंचायती आसली तेंचे म्हणणें कितें आमकां विश्वासाक घेवचे पयलीं फॉरेस्ट खुबश्यो कांय गजाली करता म्हणटकीर तेंकां हें सुद्दां जरी स्कीम आसा बरी आसा ताचो बेनिफीट लोकांक मेळटलो चलोवपाकय तेंचे म्हणणे प्रमाणे कमिटी करतले आनी तें गांवच्या लोकांकूय दितलें ही एक वेगळी गजाल पूण सद्या लोकांक कितें जालां की फॉरेस्टाक लागून पयलींच तेंकां त्रास जाल्लो आसा की वायल्ड लायफ सँच्युरी म्हणून तेंकां अनेक एक्टिविटी कितें जे आसा ते करपाक पयलीं दिनात आनी ताका लागून पंचायतीन आयज हें तेंकां ऑब्जेक्शन हाडलें आसा ते आमी सुटी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा की खंय तरी ह्यो ज्यो सेंट्रलाचो फंड्स जो आमकां येता आनी तो जर आमकां गांवांक युटिलायज करूंक मेळटा जाल्यार सगळ्यांनी एकमेकांक कॉन्फिडन्स घेवन तें काम जावं जाय पूण पंचायतीचे म्हणणे प्रमाणे आनी खास करून आमदाराचे म्हणणे प्रमाणे की थंय फॉरेस्टाक लागून खुबसो त्रास जाता आनी पयलींच फॉरेस्ट कितें तरी करता म्हळ्यार लोक पयलींच ताका हें जातात की लोकांक पयलींच थंय त्रास जाल्लो आसा ह्यो सुद्दां बरी स्किम आसून सुद्दां जेणे करून पंचायतींनी तांकां म्हणजे हातवाद घेवंक जाय आसले किंवां हें दिवपाक जाय आसलें पूण ती दिवप जालें ना पूण तेचो म्हत्व आयज पंचायतीक पटोवन दिल्लो आसा आनी पंचायतीचें कितें म्हणणें आसा तें आमी अधिकाऱ्यांकय सांगल्या आनी तेंचे सगळ्यांचें म्हणणें आयकून घेवन ज्यो तांकां फुडें समस्या जे आसात तेंचे खातीर परत जाय जाल्यार सीएमा कडेन बसून सीएम एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर ते सीएम आसात ते जावं मागीर फॉरेस्ट सॅक्रेटरी सीसीएफ हांकां घेवन बसून खातीर जोड मिटींग जावची आनी तांकां फुडें सुद्दां खुबशे प्रोग्राम जाय प्रॉब्लम जायत आसतात ते प्रॉब्लम खंय जावची न्हू हेजे खातीर एक परत मिटींग आमी घेतले अशें हांवें तांकां सांगलां